मोगाळा सर्गींच्या बापा, तू जाऊन जाय आमचो रचणारे, पोसणारे आणि सांभाळणारे। तुवें आमकां तुझ्या अपरिमित मोगान आणि श्रेष्ठ हुस्क्यान आमकां रचलाय, आणि तूं आमचे तान आशेताय की आमी तुजे परीस पवित्र, बरी आणि दयाळ्यान भरलेली मनशां जावंक तर। आनी एक पावट आमच्या जिवितांत तुवें दिलाय आसतना आमी तुजी कृपा आणि आशीर्वादा मागून घेता। तुजे बरीस आईच्या दिसा इल्लें बरें जावंक आनी दयाळ्यान भरलेली मनशां जावंक, तशेंच पवित्र जावंक तुज्या आदारान आनी तुज्या सत्तेन आमकां सर्वांक बरू। आज आमी हातीं घेवची सर्व योजना आनी कामां तुज्या आशिर्वादांनी तीं सुफळ जावन दित, आनी आमचें जिवीत आनीक इल्लें सडीत तुका मोगाचें जावनच्याक तुवें दिल्ले उपादेस भाडूंक आमकां बरें मोन, तशेंच सस्नेकाय आनी कलतेमणाचो शेगूड आमगे थंय तूं वाडय। आयचें देवाचें उतार आमच्या जिणेंत बदलावण हाडूंक आपोवण दिता आसतना कशें योना प्रवादीक तुवें विंसून काडून त्या निनेवेच्या शहराक धाडलोय, आनी फकत ताणें तांकां एकच उतरा रुपार बचावेचो संदेश ताचे मुखांत तुवें प्रगट केलोय। फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो लोक नाश जातलो। हें आयकल्लो लोक तांचे जिवितांत हो संदेश ताणें पातयेवन बदलावन हाडच्याक ताणें उपास केलो। अशें तुवें तांचेर हाडूंक चिंतलें तें कर, तुवें तें तांचे थंय हाडूंक नाय। पगार तुवें तुजें मोन बदलें आनी तांकां परत तुजे थंय एकवटीत केली। आयच्या शुभवर्ता मनांत तसो जेजू ताच्या काळार आसल्या लोकांचें तें अशी चिंताप म्हणजे खुणादेचें तें खंडन करता। आनी तुमकां कसलेच खुणा प्रती जावं योना प्रभादे शिवाय आनी खंयची खुणां तुमकां मेळची ना। जेजू देवाचो पूत जावन आशिल्लो जाल्यार ताच्या काळाच्या लोकान ताचेर पातयेवंक धैर्य घेतले ना आनी ताणें जिणी बदलूंक ना, कित्याक तीं तारूण काळजाचीं जावन आशिल्लीं। पूण निनेवेचो लोक फकत एका साद्या प्रवादी म्हणजे योनाचे उतर आयकून तांची जिणी भरलेली अशें तांचो नाश जावन येता म्हूण ताणें तांकांच ताणें धाडलें। वय मोगाळ भावा भयणीनो, आमी क्रिस्ताची भाव भयणी जावन आसतना क्रिस्तस देवाचो पूत म्हणल्यार एक श्रेश्ठ गुणा म्हूण खुशयेन काळज मनांत वळखून घेवन आमची जिणी भरली आ, आनी जेजूकच आमच्या जिवितांचें केंद्र करून आमच्या जिवितान बदलावन हाडन। त्या बदलावण्यान हेरांक तांची जिणी बदलूंक प्रेरीत करून जेजूस तांच्या जिवितांचें श्रेश्ठ कोण म्हूण वळखून घेवन चार आमी तांकां कुमो करया। सपतिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आपलो आशिर्वाद आमना समेस्तांचें घालून आमकां राखो आनी सांबाळूं। आमेन।